मुझे ना रिटायर्ड मेल लो हाँ उद्यावर फिर गजीची हाँ आज हंगा सर उबी आसा मुझे बहनी चा विषय साक्ष दिवको आनी मुझे बहनीक जेजून कितले आपण बरें केलां हें म्हाका जेजूच्या महिमे खातीर हांव आज साक्ष दितां. म्हजे भयण आनी भयणीचो गोमस्कतांत आशिल्ली ताका थंयसर हेपेटायटीस जॉयंटीस जाल्ले आनी तें एक पटी जालें ताचें बरें जालें आनी ताचें घोवाचें काम गेलें त्या टायमार 9 महिने तीं दुसऱ्या कामा खातीर थंय सोदून आशिल्लीं आनी त्या वेळार तांणी पोत केल्लें इल्लें उणें जालें आनी तांच्या बेजवाबदारे वरवीं ताका ती पिडा परतून स्टार्ट जाली आनी इतली स्टार्ट जाली की ती पळयल्यार मात्र कळात त्या नमुनेर तें जालें गांवांक येता आसतना ताच्या आंगार काली हाड आनी कात मात्र उमकळतली ताच्या पोट उदक भरोवन पोट इतलें व्हड जाल्लें पांयांनी उदक भरोवन पांय तितले मोटे जाल्ले ताका सोलोंक जायनासले ताका पोटाक खावंक सारकें जायनासलें आनी थंयसर तावन येता आसतना तांणी डॉक्टरा कडेन तांच्या विचारलें तें भलायकेन बरें आसा म्हूण सांगून एक सर्टिफिकेट ताची दिया ताका गांवांक वसोंक नाजाल्यार प्लेनार व्हरूंक सोडनात म्हणून त्या वेळार डॉक्टरान ताका दिवंक जायना म्हूण सांगलें तरी ती खंयच्या परिस्थितीन ती गांवांक येवन पावली म्हणून गोत्तुना पूण आयिल्ल्या दुसऱ्या दिसा ती उडपीच्या सिटी हॉस्पिटलाक गेली आनी थंयसर तांणी डॉक्टरान सांगलें की हांगासर जायना ताका मणिपाल व्हरा म्हणून आनी मणिपाल ताका एडमीट केलें एडमीट करून केल्ल्या दुसऱ्या दिसा ताका आयसीयून गेल्लें त्या दिसा दुसऱ्या दिसा डॉक्टरान रावंड्साक येताना ताका विचारलें तूं मिसाक वेताय गी तुमी घरा मागणें करतात गी म्हणून त्या वेळार ताणें वय म्हळें आनी आज ताका जेजूनच तें आपूण ताका बरें केलां ताका डॉक्टरान सांगिल्लें की 3 महिने तें ताचें सगळें लिवर पाड जालां आनी 3 महिने जर तर तें वांचलें तर जाल्यार ताचें लिवर तुमी बँगलोर आपोवन व्हरून ताका ताचें लिवर ट्रान्सपरंट करीचे म्हणून आनी त्या लिवर ट्रान्सपरंट करूंक 20 लाख तावन 50 लाख म्हूण शेअर खर्च आसा म्हूण सांगिल्लें पूण 3 महिने आजून जावनात डिसेंबराच्या 1st वीकान ती गांवांक आयिल्लीं डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी म्हयनो पूण परच्या ब्रेस्तारा दीस ती टॅस्टाक गेल्ल्या वेळार ताका डॉक्टरान सांगिल्लें एक उतार हें एक व्हडलें अजाप ससय ताचें जॉयंटीस मस्त बरें जालां टॅस्ट करता आसतना ताका हॉस्पिटलाक एडमीट करता आसतना 18% आशिल्लें ताचे उपरांत ताका 2 पटे एडमीट कर घरा हाडटना 10% आयलें ताचे उपरांत ताका 4% आयलें दुसऱ्या पटीन ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ल्या वेळार हांगासर मागण्या देवाचे उतार दिवचो ब्रदर रिचर्ड ताका मेळोवंक आयिल्लो ताका कोणेंगी सांगलें तो मेळोवंक आयिल्लो आनी ताणें सांगलें की तें डॉक्टराच्या हातांत ना तें देवाच्या हातांत आसा देव ताका आपडटा आनी देव ताका बरो करता तुमी कांय भियेनाकात म्हूण सांगून आनी आज तें मस्त बरेंपण जालां देवाक हांव अर्घां दितां अनेक पटी हांवें ताका बरेनांतल्या वेळार हांवें जेजू कडेन आराधना वेळार मस्त मागतली हांव जेजू ह्याच वेदीचेर हांव तुका साक्ष दितां तूं ताका बरें कर आनी तूं ताका बरें करतलें म्हणलो खंडीत भरवसो म्हाका आसा म्हूण सांगून जेजून इतलें बरें केलां आनी की ताका संपूर्ण तरेचें बरेंपण दिवं न्हू ताका परतून हांगासर ह्याच वेदीचेर ताका आपोवन हांव साक्ष दिवंक देव म्हाका फावो करून दी म्हूण मागतां इतलें बरें केलां जेजूक हांव अर्घां दितां